Poinstam. Jesuचे मोनाचे फॉर्मॉन मागतात. Poglipa ani namaskar करता तुका सोनिया जेसू क्रिस्ता. Gesù mio, Cristo, Cristo, monace dormo, na pace, solidity. मोबाईला जेसू जायते पावटी आमी दुसऱ्याक बोटा दाखयता दुसऱ्याच्यो चुकी वयर काडटा आमी पातकान आसतनाच दुसऱ्याची पातकां न्हिदता आमच्या वायट उतरांनी दुसऱ्याक दुखयता दुसऱ्याचेर फॉर्मॉन मारता अशें करून आमी मनीसपणाचो कायदो विसरता जेसू तुवें दुसऱ्यांक उतेजून दितली कुशालकायेची आनी पेकोवणेची उतरां दिली. ह्या प्राचीन काळांत चूक दितल्या उतरांचो उपास करून मोबायलायेन कुशालकायेन आनी बरवशान बरयल्लीं उतरां दुसऱ्यांक दिवन आमकां तुजे कृपेन बोल. Capotanci del Signore. Rostol! Marataka! Taka moron babo! Yeah, Hori. दुसरें स्थान जेजूच्या कांधार कुडीस घालता. पयली पाट आनी नमस्कार करता तुका सुन्या जेसू क्रिस्ता. सोडून सगळो संवसार. Gesù mio, तुझे लागून वरकांनी बघून असं झालं. तू तुम्ही विचार, जायते पावटी आमचे लागीं आसून पासून आमी कांय नासतले पडीन जियेले. मनशा लागीं आसून लेगीत मनशाक आपले उटेन आनी करचें दिसता. एकाच सुत्रान मनशाची आस वाडप आसा. देवान दिलोले देणे कुशालकायेन मानून घेवचे बदले आमी दुसऱ्याच्या दुखाचो सुस्कार सोडला. वायट बरें आनी खंयच्या वेळार कितें दिवचें तें देवाक बेस बरी खबर आसा. हें जाणा जावन आमी विसरता. मोबायला जेसू आमी तुजी दिलवाशी जावन आमचे लागीं आसा तातूंत खुशाल जावन आनी उदार मनान दुसऱ्याच्या सुखा पासत दुसऱ्याक पावून आमकां तुजे कृपेन बोल. Sol! Marataka! Posso आपला देवाचा दूत म्हणटालो. चल! Taka moron babo! परत तळा. तो देव निंदा करतालो. Taka moron babo! होय, taka moron babo! चल बेगीन. चल बेगीन. चल बेगीन. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट दोनीर पडटा. पयली पावट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुजे पवित्र आसा वरवीं सडयले सगळो संवसार. जेजू म्हणटा, आयज तान राग सोडून दी आनी सोंसणीकायेन जिये. जेजू रागार जालोलो खरो पूण वायट कितें तें सोंसणीकायेन दुसऱ्यांक सांगलें. रागान कांयच वायट करूंक ना. आयज मनीस रागाच्या बारान वायट पावल मारून भाव भावाचो जीव काडटा. घोव बायलेचेर हात करता. भुरगीं आवय बापायक वायट उतरांनी उलयता. रागान एकामेकाचो घात घेता. एकाच उतरान
रागान मोगाचो बांदपास तुटयता. सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत रागा वेळार वायटान न्हय बोगोर सोंसणिकायेन वागूंक वायट ते पयसावूंक आमी बरें ते शिपडावूंक दुसऱ्यांक बरे भाशेन सांगूंक आमकां तुजे कुरपेन बोर. काकूतांची कोर सोम्या. काकुळटांची कोर. लूट पयलो आता तुझ्यान तुका वाटावंक जायना. चल मारात ताका. मारात ताका. चल बेगीन चल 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 लाग बेगीन चौथे स्थान जेजू आपली आवड मेळटा. हे सगळे कितें म्हजे पुता, हे सगळे कितें? पौर्णिमा आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू जिवितांत बरें ते शिकयत रावलो. आमच्या मोगा खातीर संवसारीक यात्रा बरे भाशेन फुडें वचत रावलो. पूण आयज मनीस चवथ्या जिवितांत चलता तेन्ना वायट कितें घडटा ताचेर चड लक्ष दवरता. बरें केलां वा कोणेंच कितें बरें केल्लें ताका शाबासकी दिवचे बदले वायटाचेर मन लायता. याज्ञिकाक मनांत हाडलो जाल्यार जेजूच्या मोळ्यान तांचो भांगरा सारको वाव विसरून तांच्यो चुकी सोदता. तांचें नांव उबयता. अशें करून आमी बरगोशान आनी जिवितांत फुडें पावूंक चुकता. मोगाला जेजू बरोवशान कोणाक मन दिवन बरेपणाचेर लक्ष दवरून बरेपणाचेर तुमचो तुमचो आदार आमकां दी. कुशीन चल लाग चला तो लाग देव चला उद्या करतालो. ताका मरण पावो. होय ताका लाग चला. मरण पावो. मारात ताका. मारात ताका. चल बेगीन पुलिस उभा होता तो खोरीस. पांचवे स्थान जेजू कुडीस व्हरून सिरेचो सिमांव आदार दिता. सोडयले म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा पोटी पुसले सोडून आनी देवाचेर बावर करून. जेजू आपल्या जिवितांत घडलेलें सगळें आपल्या बापायच्या हातांत घातलें आनी ताचेरूच पाविवन जिवितांत फुडली वाट चलत रावलो. जायते फावटी फाल्यांचें कितें जातलें काय, कोण आमकां सांबाळटले काय हो प्रस्न आमच्या मनांत येवन कितें वयर सकल घडलें जाल्यार आमी रोखडीच देवाक विसरता आनी रोखडीच परक्या देवाशी पावतात वो धर्माच्या आड करण्यो करता. पूण आमी विसरता हें सगळें बापाक मानवना. सोम्या जेजू दोन दिसा तुजे कशे परमळे जियोवंक आनी तुजेर बाबा दवरून आमी वावरूंक
आमकां तुज्या बोळ्यान भर. काकू तुमची दोसोनी घे तो खुरीस आणि लाग चलाव. वच चल मुखार. आता खंय गेले तुझे पाटलावदार? पळत ताका मारत ताका. हो बेगीन. मारत ताका. आ! तेव्हा तो पूत म्हणटालो. आता कितें जालें? आ! मारत ताका. ही आनी वस्तोरी कोण? कुशीन काढत तिका. कुशीन काढत तिका. कुशीन सर. सोबरे स्टार देरोदिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा वचून सांगपाचें सोड आनी कार्तिकांनी जियो. कितले कोस्ट तो कुरीस घेवन जेजू कोस्टाची वाट चलतना ताणें केन्नाच ओडचून सांगूंक ना. आमच्या मोगा पासत ताणें सगळें सोंसलें. आमी जायते फावटी आमच्यो ओडचण्यो सांगता. आमकां कोण आयकना. आमकां फावो त्यो सवलत्यो मेळूंक नात. आमकां जायते कोस्ट काडचे पडटात आनी आमी सगळ्या वाटांनी सोंपेपण सोदता. ह्या वेळार आमी जेजूच्या कोस्टाचेर नियाळ करूंक गरज. मोगाला जेजू आमचेर येतले कोस्ट आनी आडकोडी तुजेरूच पात येवन काल्तिकायेक सोसून आमकां तुजें बळ फावो कर. काकू तुमची दोसोनी चल लाग चलाव मुखार. आता कोणच तुझ्या हो. आदारात येना? आ! खंय गेले सगळे तुझे पाटलावदार? आ! तो देव निंदा करतालो. खंय ताका हो. मरण पावो. मरण पावू तेका. आ! आपल्या देवाचो पूत म्हणटालो. चल बेगीन. सातवे स्टार जेजू दुसरे पावट दोंगीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा विश्वासघात करपाचें सोडून दी आनी मोगाचो पास राख. मोगाला जेजू तुवें आदाम आनी एवे विशीं साक्रामेंत करून हाडलो. वाडात आनी चोडात म्हूण हुकूम घातलो. पूण आयज गो बायल आपल्या सांगात्यांक कात करतात. साक्रामेंताचो गोडकार आसतना दुसऱ्या दादल्याची आस. आपली बायल आसतना दुसरी घोसलोड्यांची आस. मोग करणाराक एकामेकाक करतात विस्वासघात. अशें करून हांवें तुवें गोडलोलो बांदपास तुटयला. हांव व्हड घातकी जाला. जेजू मोगाला तुवें कोणाकूच विस्वासघात करूंक ना. आयज गोडकांनी व गोडकारांक मोग्यांनी आपल्या सांगात्याक विस्वाशी रावून तांकां तुजे कुरपेन भोव. काकू तुमची दोसोनी चल उठ बेगीन. उठ बेगीन. चल. ताका मरण पावो. मरण आ! पावू. मारत. मारत ताका. मारत ताका. मारत ताका. तुम्ही कुशीन चारात. आठवे स्टार जेरुसलेमच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोमनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा तुजी कूड पवित्र जाल्यार तूं ती कित्याक गोश्टायता. जेजू तुवें कसलेंच पातक करूंक ना. पूण आयज मनीस पाप
हक्काचो गुलाम जाला. दुडवाचे आशेक लागून कुडीचो धंदो अदीक वाडत आसा. कुडीचें दादोसपण बघून दुसरे अस्तोरेची कूड हांवें उजार केल्या. जायते पावटी म्हजे आवय भाशी, म्हजे भयणी भाशी व म्हजे धुवे भाशी दुसरे अस्तोरेक पळोवन हांव विसरलां. अशें करून कितल्याच जाणांची पवित्र कूड हांवें भोश्टायल्या. मोगाला जेजू काजारीची वीट हांवें काजार जावचे आदींच अणभवला. वो काजार जावन पासून समात्याक सोडून दुसऱ्या समात्याक घेवन मोजा मारल्या. म्हाका बोगोस ह्या फुडें म्हजें जिवीत तुका मानता तशें जिवूंक म्हाका तुजो आदार दी. काकुतांची कूड सोम्या. लाग चलो बेगीन. नमन तुका देवाच्या राजा. चल. वस्तो आपणाक देवाचा भूत वाटतालो. मारात ताका. मारात ताका. चल बेगीन. देव निंदा करतालो हो मनीस. आजच्या मनशाक मरण पावो. नमस्कार. जेजू तिसरे फावट दोगीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा आपलेपण सोडून दी आनी दुसऱ्या सवंग दोयाळ जा. जेजून आपलें केन्नाच चिंतूंक ना. बगर आमचे पासत सगळें सोंसलें. आमी सोबार पावती फकत आमचेंच चिंता आनी दुसऱ्याचे गरजेक आमचे दोळे बंद करता. कोणाकूय आदार दिता तेन्ना आमकां कसलो फायदो जातलो. तांकां आदार दिल्यार आमकां कितें मेळटलें हें आमच्या मनान पयलें हाडटा. आमी कोणाचेय लागीं रोखडीच आदार मागता पूण दुसऱ्याक आदार दिवच्या वेळार आमचे दोळे धांवता. आमी मतलोबी जाता आनी आपल्यापणान जियेता. सोम्या जेजू आमी क्रिस्ताची बरी पाटलावदारां जावन दुसऱ्या पासत जियेवंक आनी सोमेस्तां सोवें दोयाळ जावन काकलुटीन आनी काल्तिकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकुतांची कूड सोम्या. काकलुटांची कूड. चल उठ. उभार जा पुरीस. हे ता पुरीस. चला चलो मुखार. चल. ताणी आपणाक देवाक सोड केलो. मारात ताका. मारात ताका. मारात ताका. आता कोण तुझ्या आदाराक येना? होय गे. ते पाटलावदार. चल. लाग चलो. माझा कुर्सार मरण पावो. देव निंदा करतालो हो मनीस. मारात ताका. दावें स्थान. जेजू विंगळो कोत्तात. बरेपणान बोल्लें. आयज वायट करतल्यांक आमी अदीक वायटान फारीक करता. कोणेय आमकां कितें वायट केलें जाल्यार आमी रोखडीच तांच्यो वायट खबरो कळून तांचें नांव उबयता. तांच्या तोंडार हांसता पूण तांचे फाटल्यान
व्हडलो घांस मारता. उलोवपान कितेंय चुकलें जाल्यार आमी तांकां कोन्यांनी पिसता. अशें करून आमी वायटान फारीक करून आमची पातकां अदीक वाडयता. मोगाला जेजू दुसरो आमकां वायट करता तेन्ना आमी बऱ्याक फारीक करूंक जेजूचें बोगसण्याचें मन काल्तिकायेचें दूद जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. काका कुठचाही मारा आणि मंदिर बांधताना तुमच्याला. काका मोबाईल सुद्धा मच्छराचा. हाडात टाका. इकरावें स्थान. जेजू खुर्सार किळायतात. पोन्नीपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा बोवाळ करपाचो सोडून दी. जेजून आपले कोस्ट ओगेपणान सोंसले आनी बापाची खोशी वळखून घेवन सोडवणीची वाट चल्लो. आयज वेता थंयसर बोवाळ आयकूंक येता. आमदार मंत्र्यांक वो सरकाराचें उलोवप. हांव पावरान आयलो जाल्यार हें करतलो, तें करतलो, हें आडायतलो, ताचेर निशेध मारतलो, जायत्यो सवलत्यो मुखार हाडटलो. पूण उपरांत सगळेंच विसरतात. दुडवाचो गुटलो तोंडांत पडटोच दोळ्यार साय हाडटात. सरकारूच न्हय पूण आमच्या चलत्या जिवितांत जायती पावटी आमी अशेंच कितें पळयता. पडपण घेता आनी नांव जोडपाचो आमचो हुस्को आसता. मोगाला जेजू ओगेपणांतल्यान आमच्या जिविताची चवकशी करूंक, वावर करूंक, बोवाळ उणो करूंक आमकां एक संदी फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूट आमची कोर.
जाल्यार पळोवया. ताणे आमकां सुटयलेली आतां ताका आपणाकूच सुटोवंक जायना. तो इस्रायलाचो आसा खंय? आमकां पळोवन स्वत मानशे खातीर आतां ताका कुर्सा वेरात देंवून दी. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोडटा पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा तुज्या हातांत पवित्र पुस्तक आनी रोजाराचें कोंत दिसता काय? जेजून आपलो वेळ मागण्यांत सारलो. पवित्र पुस्तक आनी रोजाराचें कोंत मनशाच्या जिवितांत आपणायात म्हणून सांगलें. पवित्र पुस्तकान आसलेले लूक, मार्क, जॉन आनी ते आदी आसलेले ते आवेसवोर जिवितांत आपणायात म्हणून पाठयलें. पूण मनीस आयज हातांत पवित्र पुस्तक आनी रोजाराचें कोंत न्हय, बोगोर मोबायल घेवन दिसतात. बायबलान आसलेले आवेसवोर न्हय, बोगोर मोबायला वेले वॉट्सॅप, इंस्टाग्राम, फेसबूक हे ॲप्स पळयता. मोबायलाचे 10 नंबर दिसाक कितले पावटी डायल करता. पूण रोजाराच्या कोंताक आसलेले 10 मुणे दिसाक कितले पावटी मेजता. मोगाला जेजू सोशल मिडियाचेर आमचो वेळ उणें करून ओत्मिकाय आमी वाडोवंक आमकां तुजो आदार फावो कर. काकूतांची कोर सोम्या मसाला 13वें स्थान जेजू खुर्सावेलो देवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. जेजू म्हणटा दोंगेपण सोडून दिया, उदारपणाची जाय. जेजू दोंगेपणान जियेतल्यांक शिटकायले. आमचे मदें जायतीं जाणां दोंगेपणान जियेतात. आपलो वावर दिश्टी पडटलो ते भाशेन वावर करतात. जायते पावटी ऑर्फनेजीन जेवण घालतात. रेल्वे स्टेशनार वचून वो आजिलान वचून बॅग दिता. फेस मास्क लोकांक पातळयता. पूण हे करता तेन्ना फेसबूक आनी हेर सोशल मिडियाचेर लायव्ह आसतात. अशें करून आमची पब्लिसिटी करता. देवान सांगलां उजवो हात कितें दिता ते दाव्या हाताक केन्नाच कळोवंक जायना हें आमी विसरता. सोम्या जेजू कोडे भोगतीन आमचें जिवीत जियेवूं आनी उदार पावसाची आनी मनाची जावं आमकां तुजे कृपेन दवर. काकूतांची कोर सोम्या
14वें स्थान जेजूक फोंडान विकी पितात पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्तांव कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार जेजू आपल्या जिवितांत मनशा कुळाचे सोडवणी पासत आपले जिवीत भेटोयले पूण मनीस आयज जेजू पयलो जागो धरून विसरला लॉकडावनान मीस ऑनलायन कितले आयकला जाल्यार बेडाचेर न्हिदून दुसऱ्या रुमान टीव्ही लागून ऑनलायन मीस आयकता तेन्ना नोटिफिकेशनांतल्यान WhatsApp मेसेजीस रिप्लाय करून शेमांव फास्ट फॉरवर्ड करून 1 वराचे मीस आसा ते 25 मिनटांनी फास्ट फॉरवर्ड करून हांवें आयकलां आतां इगर्जांनी मिसां सुरू जाल्यात संवसारभर आमी भोंवता पूण आयताराचे मिसाक वचून व्हायरसाचो प्रश्न उबो करता मिसाक आयली जाल्यार वेळार पावना क्रिस्ता जेजू उर्बेन आनी आपकोशेन तुजो गांव फुडें व्हरून आनी सुटसुडायेन वावरून आमकां तुजे कृपेन बोल काकुतांची कर सुम्या काकुतांची कर बगडाची जर आमी तुजी बरोबर इगर्साची वाट चोवची म्हूण तुजी कशी आसली आमच्या जिवितांतल्या खुर्साक तरेतरेच्यो अडचण्यो खोस तुकी गती आमच्या जिवितांत येता तेन्ना तांकां फुडो करूंक आमकां तुजो आदार दी आनी आमकां अदी करून तरणाट्यांक सगळ्या तवनाशीपणांतले वांटय आनी आमी जेजूचे खरे गवाय जावंक आमकां कृपा फावो कर ह्या आमी मागता तुज्या पुत्रा जेजूची नांवी पापसेवाच्या संकल्प वचत सगळीं बरोबर आमी म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय चमकाय तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाक गिरायचा चमकाली आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां नकोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां आनिला नमान बरी कृपेन बोले सर्वेस्वरचे दायसा वस्त्रामध्ये सदोल आनी सदोलचो खूब जेजू बागेन बरे देवाची माई आपल्या गादी विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाळ आमी केरी भाशेन हांव बिरबासता आमच्या तरणाट्यांक हांवें इस्टनाच्या आसनाकाल आनी जेन्सन आमचो तरणाटो हाच्या सांगाता सगळ्या तरणाट्यांक घेवन ही सोबीत कुर्साची वाट आमकां करून आदार दिलो एक एक तरणाट्याक तातूंत भाग घेतला आनी जायतो वावर ह्या कुर्साची वाटेक आसलो सगळो वावर ताणें केला काळजांची कॉलेज करतना शाबासकी आनी देवाचो आशिर्वाद आमी तांचेर मागता आज सांजे आमचो आग सुरू जाता 4 वरांचेर बेडार तुमी येवचें आनी हो दीस जाता ते भाशेन मागण्यान आनी उपासान सांगचो देव बरें करूं